सुरुवाती गीत घेऊया A21 पेज 10 A21 पेज 10 Nowy git rzucaja por mesmora guacada Shekanchi pritumi voi devasut gita gaya por mesmora chamana gita gayo nangoda Uikada na devace purgota tarontace बाप्पाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या स्मेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचं मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे असो Tuce soveasu प्रितीच्या भाव भयणींनो आयज पवित्र सभा व्हडे कुशालकायेन बरोवन बागेवून चौकी आनीक आना जेजूच्या शेपाय शेमायची परब मानयता ही परब पाडटना आमी आमच्या शेपाय शेमायचे देण्या पासत देवाक दिनवासुया ती जावन आसात गोराब्यांतल्या सगल्यांच्या बोव करून नातरांची व्हडली गिरेस्काय जे पोरी बागीवंत जोकीन आनीक आनांच्या आदारान आनीक आसऱ्या काल आंकवार मारेन जेजूक बऱ्या तत्वांनी वाडयलो तेच पोरी आमकांय आमच्या शेपाय शेमायच्या जिवितांतल्यान जायतें बरेंपण अणभवूंक मेळटा ती आमकां बरे गुणांनी तशेंच जेजूच्या मोगान वाडूंक आदार दितात तर आयज आमी ताच्या जिवीत कुशालकायेन आनीक मोगान बरूंक तशेंच बरे बोलाकेन ती आसूंक देवाचो आदार तांकां हे मिसाच्या बलिदानांत मागुया आणि हांव तुमकां सगल्यांक पळोवन चड खोशी आनी ह्या संकट काळांत आमी एकठांय जावन जाणट्यांचो उगडास कोत्ता आमची आवय बापूय आमच्या भुरग्यांची शेपाय शेमाय आमच्या कुटुंबांक व्हड गिरेस्काय पवित्र सभा पाप साहेब फ्रांसीस शिकयता आनी देखून आमी एक परबेन खतखत्यान वांटो घेवया आनी दोरे गोरोब्याचे शेपाय शेमाय जावन नात्रां आसून ना जावं पाप साहेब म्हणटा आपुणूय एक ग्रँड पेरंट तशें आमी पाद्री जावं कोणूय जाणटी भुरगीं ना जाल्यार नात्रां ना जाल्या पासून आमी आमचे कुटुंबाक उपेगाची हे मोतीन धरून आमच्या पुर्वजांक आमच्या जाणट्यांक आमी मान दिवं भाग्योंत आनांक आनी भाग्योंत जोकींक आमी हे मिसांत मान दिवया तांची विनवणी सोदुया पूण आमी चुकल्या तांच्या काळांत सगळीं हो चड जाणां नर्सींग होम म्हणटा आतां पयलें होम फॉर दी एजड आसलेलें अमेरिकान नर्सींग होम म्हणटात थंय व्हरोन घालतात जाणट्यांक आनी भुरग्यांक तांची जाणवाय बी मेळना तांची जाणवाय अनुभव उणें जाता देवा लागीं बक्षोणें मागुया सगळें आमच्या पथकांचें हांव पत्की सोड पुडवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडां उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध त्या पासत बेगीन सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो नोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोद प्रवेदात देव आमची काकूत करून आमची पथकां बोगसून
आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Amen. Sumia katlut ko, Sumia katlut ko, Krista katlut ko, Krista katlut ko, Sumia katlut ko, Sumia katlut ko. Pratuya आयज परब कितें कोणी भेटयता आमचो भाव रास्तो रोड्रिगीस आनी ताची फामील ताचो आशिर्वाद मागून आनी ताचो आयज वाडदीस देखून कितें कोणी देवाक दिन वाचून देवाचे मागीर आना आनी जोकींचो आशिर्वाद मागून ताचे पासत आमी मागुया. सर्वेस्पर आमचे पुर्वजांच्या देवा भाग्योन जोकींक आनी आनांक मनीस सालाच्या पुताची आवयची बापूय आनी आवय तुवें केली. तांचो आनी आमचे जोण एकल्यांच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिन वाचताव. तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या पोवण्यांक पाडो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे पोरजेक बासालोली सोडून आमा समेस्तांक मेळो म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. आमच्या सुमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें उदरमेच्या एकपणान शेत आनी राजूर चलयता देवा सासणाच्या सासणा. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. आतां नांव वस्त्या मनशांक आनी पिणगे फाटल्यान पिणका आमच्या पुर्वजांक वाखाणुया. हो मनीस दयाल उदार काळजाचे मनीस. तांच्या प्रमाणीक कोरण्यांचेर विसर पडूंक ना. तांचें दायज तांची संस्थे लागीं तोगता आनी तांची ग्रेस्तकाय तांच्या नातवांक पंतवांक उरल्या. तांची संसद कोराराक ती रावली आनी तशेंच तांकां लागून तांच्या भुरग्यांची भुरगीं. तांची सोसत सासणांक तोगतली आनी तांची मोहिमा पालोवन वेचिना. तांच्यो कुडी सवस्तकायेन लिकिपिल्यात आनी तांची नांवां पिणकेचे पिणकेंत जिवींच आसात. सगल्यो पोरजां तांची जोणवाय परगडटल्यो आनी सोबा तांची किर्ती गाजयतली. देवाचें उतोरें. देवाचे उडोडकर. आमचो जबाब. सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिंवासन. म्हणुया सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिंवासन. तुजे संस्थेंतलो एकल्या तुज्या पुताक तुज्या शिंवासनार बसयतलो अशें सर्वेस्परान सोपूत घेवन दाविदाक उतर दिलें. दिल्लें उतर तो मोडचो ना. जबाब. सर्वेस्पोर ताका दितलो तांच्या बापाय दाविदाचें शिंवासन. कोरेंत सर्वेस्परान शिंवसार विंचून काडलां. तेंच ताका जाय आपलें तिकाण करूंक. हांव हांगा सदांकाल जियेतलों. हांगा म्हजें बिराड करूंक हांव येवजिलां. जबाब. सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिंवासन. थंय दाविदाक बोलवून सोंसत हांव उपजयतलों आनी म्हज्या माकलोल्या गोरचो दिवो पेटोवन सांबाळटलों. ताच्या दुस्मानांक लोजेक घालतलों पूण ताचेर म्हजो मुकूट परजळटलो. जबाब. सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाचें शिंवासन. उद्गार. Sorvespora,
Sorvespora, sorvespora, soi soi. Sorvespora, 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 soi soi. Gesù Bapa ce utortu, tacia magaci coborsa. Gesù karuka nuswartu, amka Bapashi pamuke. Sorvespora, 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 soi soi. Sorvespora, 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 soi soi. Dulce soveasu. Matewa प्रमाणे Jezu Chrystacie शुभवर्तमान Mój matuka sumia. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें नदर आसलेले तुमचे दोळे आनी आयकूंक सक्ती आसलेले तुमचे कान भागी. हांव तुमकां खरें सांगतां तुमी पळयतात तें पळोवंक जायते प्रवादी आनी प्रमाणीक मनीस आशिल्ले पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना आनी तुमी आयकतात तें आयकूंक ते आशिल्ले पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमाने Makarni tuka Krista. जे भोव प्रितीच्या क्रिस्ती बावळत्यानो भयणानो आनी भावानो जुलयाचे 25 तारखेक तें ह्या दिसांनी म्हणजे एक दीस आख्या संवसारांत शपाय शमाय खातीर एक दीस भेटोवचो म्हूण अंदूच्या वर्साक पापसाहेबान फरमायलां. म्हणटच आयतार वो आज सोमार हो दीस पयलेच फावटी आख्या संवसारांत शपाय शमाय खातीर भेटोवंक आमी सुरू केलां. पयलेच फावटी कशें कित्याक पापसाहेबान आमकां अपोस्टॉलीक लेटर धाडलें 5 वर्सां आदीं आनी आयज तांची 5 वर्सां जातात तीं अमोरिस लेटिसिया द जॉय ऑफ लव. आनी अमोरिस लेटिसियन पापसाहेब आमकां बारीक सारीक शिकयता आमी मनशां मदें एकवट सांबाळूंक आनी अदीक करून एका कुटुंबांत मनीस कितलो खुशाल जीव येता जंय तांचे मदें मोग आसा जाल्यार. विनोन भावानो आमकां एकामेकाचो मोग आसा दुबाव ना पूण आमचीं जाणटीं जालीं म्हणटच आमी तांचो जायते फावटी मोग करूंक तांकां आयकूंक करूंक आमी बेसारमा आयकता. आतां ताचें जालें आतां तिचें जालें ती कित्याक ती चड उलयता तिका आसून दी थंय मनशाक मारूंक अशें आमी जायते फावटी चिंतता. पूण आमी विसरता हेच दीस एका काळार आमचेय जातले असलोच गोश्ट आमची जातली आनी आमच्या भुरग्यांक तर आमी तांकां मान दिवंक शिकयना जाल्यार आमी तसलेंच भोगतले. म्हाका उगडत येता एक खबरेचो आदीं घडटाली एका देशांत जपानांत ते वाटेन तांकां थंय चाल आसली तांची ट्रेडिशन. बापूय जाणटो जालो म्हणटच पूत ताका उकडून वतालो तेचे कडेन चलूंक जायना कांय ना म्हणटच ताका खांदार मारतालो आनी व्हरोन पयस दोंगरांत थंय सोडटालो कितें करूंक मरूंक. आनी अशें घडलें की एक पूत आपल्या बापाय लागीं कांयच करूंक जायना आतां ताका आनी कांयच कित्याक उपकारो ना तो म्हणून ताका आपल्या खांदार मारता आनी वता. पूण वतना तो
बापायचो मोग आसा देखून भोंगो बाबडो थंय कडकडटलो हिवान तशें म्हणून ताका शिंयातले म्हणून ताका तो एक ब्लँकेट वता बोनस वता आनी वता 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 पयस ताका व्हरोन दवरता तेन्ना आपली ब्लँकेट काडटा ताका घुस्पायता बापूय म्हणटा बाबा ही ब्लँकेट मोद्दें कातर आनी तो ताका विचार कित्याक अर्दें म्हाका दी आनी अर्दें तुका दवर तशें कित्याक म्हणटाय तूं आनी तेन्ना बापूय म्हणटा बाबा तूं बरो म्हणून तूं म्हाका ब्लँकेट दिताय तुजो पूत तितलो बरो जातलो म्हूण तुका खात्री ना देखून हें अर्दें दवर तेन्ना तूं हांगा येताय तेन्ना ह्या पुताचें काळी सारकें मोवाडलें चुरचुरलें आनी ताणें आनी रावंक ना आपल्या बापायक परतून उखडलो आनी घरा घेवन गेलो मरो पासून हांव तुजो सांबाळ करतलो तेन्ना म्हजो पुतूय म्हजो सांबाळ करतलो ओय भयणानो बाबानो आमी आमच्या धाकटुल्यांक भुरग्यांक नातरांक आवय बापायन आपल्या पुतान धुवांक भुरग्यांक बरी देख दिवंक जाय आनी व्हडली देख पयले वाचून आमी आयकलां की जाणटीं आवय बापूय तीं जाणवायेन बोरलेलीं आनी तांची जाणवाय एकदम गरजेची देखून जेजू आपले श्यामायक घेवन तानाक खूब मान दितालो तेचे दिम्यांचेर तो शिकतालो जाणवायेन बोरतालो देवाचें उतर आपले बाहाट करतालो आनी सगळें थंय तेन्नाच्यान देखून पाप साहेब हे चिटीन म्हणटा एक पिळगेक आनी दुसरे पिळगे मदें संबंद घडोवन हाडूंक गरज आसा तातूंत तांचो एकवट जावंक मोग वचूंक रेकॉन्सिलिएशन बिटवीन जनरेशन्स एक जनरेशन दुसरे जनरेशन हांकां मदें तांचे मदें पडना जायते फावटी सनू आपले सासू मायक आपले सासू पायक खेळटात कित्याक आपले माय पाय थोडे बरें करता देखून आतां जायते फावटी वचोन दादलो वचून आपले बायलेगेर रावता आनी मागीर विचारतात तुज्या पुताक खंय दिला आदी म्हणटा तुजे धुवेक खंय दिल्या आतां जायते फावटी तुज्या पुताक खंय दिला म्हणचें पडटा कित्याक अशें दुस्फोट जाता पिळगा मदें जनरेशन मदें संबंद बरो ना आदींच चिंतून करिनात आनी बरे भाशेन समजून घेनात आनी भुरग्यांक आनी शापायक शमाय दोन वेगळीं जनरेशन म्हणटोच तांचे मदें मोठें खावटें आसा आनी हें खावटें भरून घेवंक आवय बापायन वावरूंक गरज आसा भुरगीं कितले फावटी आपल्या शापायक शमायक मातूय मान दिनात तांची बेसारमाय करताच न्ही तांकां अपमान करतात एकपड कित्याक आवय कांयच शिकयना बापूय कांय म्हणना आपल्या पायक मायक कितें म्हणटात तेन्ना तांचे मदें रेकन्सायल फील इन द गॅप कितें करूं जाय कोण करचें तें आमी करूंक तुमी करूंक आवय बापायन करपाचें एकदम गरज आनी कोण जाणटीं कोण शापाय शमाय सगळीं जीं आपल्या आतां असोगतायेन आसात पूण तीं जाणवायेन बोरलेलीं तांचे कडेन जायतीं आसा आतां ना आमकां दिसता तांचे कडेन ग्रेस कांय ना तांचे कडेन पयशे ना तांचे कडेन आतां जोडी नात कांय ना दोपाटी पेन्शनूय येना तांकां आनी दवरूंक कित्याक सरकाराच्या होमान घालया अशें आमी येवजिता पूण हें एकदम थैमाचेर आड देवाचेर आड आनी संवसारांत मनशा कुळाचेर आड हो पवित्र सभेक व्हडलो हुस्को भयणानो बाबानो आयज आमी बागेवन तान्ना जोकींक तांचेर दिश्ट मारुया जेजून आमकां संवसारांत मनीस देव मनीस जालो तेन्ना आमकां शिकयलां तो देवान तर आमकां मनीस जावन शिकयलां जाल्यार हें आमकां एकदम गरजेचें आतां पासून गरजेचें मागीर सासन जिविताक सासनाक आमकां एकदम गरजेचें आमी चिनूंक फावना की फकत आमकां संवसारांतलें मेळटा तींच गरजेचीं म्हणून पूण संवसारांत आमकां मेळटा तांची जाणवाय तांचे पुर्विल्ली जाणवाय तांचो अनुभव जिविताचो आमच्या भुरग्यांक एकदम गरजेचो तो ना जावन आतांची भुरगीं कितें घडटा आमी पळयता आतांची भुरगीं आवय शापाय शमाय मान दिनात आवय बापायकूय आयकनात आवय बापूय भियोन येता तो कितें करतलो
My son is telling me, if you don't do what I am telling, if you harass me, you will get my body. You will come to take my body home. अशें म्हणून एकलो बापूय म्हाका सांगता. म्हणटच भुरगीं आवय बापायक धमकी दितात. कित्याक आवय बापायन तांकां शिकोवंक ना की सगळ्या मनशांक गरजेचें अदी करून जाणटी आहाय तांकां मान दिवंक जाय, अस्कोत आहाय तांकां मान दिवंक जाय. तूं जेन्ना असोकताक तुका पोत्तून फारीक करूं जायना तसल्या मनशाक मदत करता ती देवाक पावता. जाणूं जायात. भिकाऱ्याक दिता तूं भिकाऱ्यान कितें मेळटलें तुका ना दिता कित्याक ताचे कडेन ना देखून. आनी पवित्र सभा शिकयता तुजे कडेन अवगडें आसा तें ना ताचें. Whatever extra you have belongs to somebody who doesn't have anything. Because संवसारची ग्रेसकाय सगळ्या मनशांची. आमी फकत कारभारी मॅनेजर्स. तेन्ना भयणां भावांनो, आमी आज भाग्यांत अन्ना आनी भाग्यांत जोखींची देख निपणाची विनवणी मागुया. आनी आमच्या भुरग्यांक देख दिवंक आमी शिकोया. आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक आनी भाशेन आमी जाणट्यांक आमकांच पासून दुसऱ्यांनी मान दिल्लो आमकां जाय. पापसाय म्हणटा आय एम ए ग्रँड पॅरंट. हांव म्हणटा आतां आय एम ए ग्रँड पॅरंट. ग्रँडफादर ग्रँडमादर. म्हाका भुरगीं नाय जायत, मनशां नातरां नाय, पूण तरी आसतना म्हजी पिराय अशी पावसाची पिराय तसली जाल्यार आमकां देवान संवसारान जायतें व्हडलें व्हडलें करून दिवंक जायना जायत, पूण आमकां त्या जाणवाय आनी अनुभव आसा. हें आमी ओळखून घेवया आनी आमचे छापाय शमाय पासत मागुया आनी आमचे कडेन जाता तितलें तांचे पास करून आमच्या भुरग्यांक बरी देख शिकोवया. म्हणजे आवय बापायच्या जाणवायन वाडून ती व्हड जावं म्हूण मागुया. भाग्यवंत अन्नान भाग्यवंत जोखी आमकां जेजू कडेन व्हडले आस्कारी तांचे विनवणेन आमची प्रार्थना आमच्यो गरजो उबे रावन बापाक भेटोवया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपले पोरजेची सेवा करतना आपल्या देखींतल्यान जाणट्यां थंय हुस्को दाखोवन तांकां भेट करून आमच्या शामाय शेपायक देवाचो मोग अणभवूंक आदार दिल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. तुया बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकलूत कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी कसलोच भेदभाव करिनासतना सगळ्या जाणट्यांच्या बरेपणा खातीर सरकारान फावो केल्ल्यो सवलती सोंपेपणी मेळूंक उपाय घेतल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. तुया बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकलूत कर. दर एक फामिलीच्या वांगड्यान आपल्या तशेंच आपल्या वाड्यांतल्या वो समुदायांतल्या जाणट्या सवें मोग आनी मोयपास दाखोवंक बोर घेतल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. तुया बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकलूत कर. जायती आमची शेपाय शेमाय आपल्या घरदार आपली घरचीं आसतना पर्यान आजिलांत आपले दीस एकसूरपणान सारतात. तांचें दूख आनी कोश्ट ल्हव करूंक तांच्या घरच्यांनी तांणी केल्ले त्याग आनी तांणी दाखयलोल्या मोगाचो उगडास करून तांकां परत आपल्या सांगाता घरा व्हरूंक तांचें मन उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. तुया बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी
जायतीं आमचीं भाव भयणां जाणट्यांच्या घरांत आसलेल्या शपाय शमायची मोगान सेवा करतात. तांच्या वावराक फावो ती मजुरी मेळूंक आनी बरी भलायकी तांकां फावो जावंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकलूत कर. मोरून गेल्ल्या आमच्या शमाय शेपायक देवान तांच्या बरेपणाचेर नदर घालून तांच्या बऱ्या करण्याचो इनाम कसो सोर्गींचें सूख तांकां फावो जावंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकलूत कर. भोव मोगाळ आनी दयाळ बापा, तुज्या पुता आमच्या खातीर मनीस जाल्ल्या जेजू सवें आमकां दयाळ्यान मोग मेळ्ळां आनी ताचे शपाय शमाय भाग्यन जॉन भाग्यन राना आनी जोकी सवें आमकां देख मेळ्ळ्या. ती देख आमी घेवन आमी चलूंक आमची खालती मागणी आयकून घे आनी आमच्या छपाय शमायचे सदांच तुजी बुजवण आनी गोठाय देवय. येस क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. गिताचो अंक C1 पेज 28. C1 पेज 28. आमचे दोन हात उबारून सर्वेस्पराक भेटुया, आमचे दोळे उबारून देवा वावर पळोवया, आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळुया. ताच्या मोगा सारको जावन आमचो मोग ओपुया. दोनया तुझ्याच बरेपणा उड्या सोर्यादाना सातली रोखडीच जाताय आमकां. जिवीत दिवपी काडा पिवणा. मौश्या बाबा म्हयनो मोशें आनी तुमचें बलिदान सोर पुडविदा देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या आदारलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या आनी पवित्र सुवेच्या आदारान सर्वेस्पोर मानून घे. देवा आमच्या बापा दिनवाची कार्याचे भक्तन आमी तुका भेटता दिलेनी दोन स्वीकार कर आनी आब्राहामाक आनी ताच्या संस्कृतीक बासायलोल्या तुज्या सुरगींच्या दायजांत आमकां वांटो दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोत तुमचे सोवें आसो. तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व प्रवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व कार्यान सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो अनितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेष्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळांतून तुजी पवित्र सभा नव्या बोडान सुफळ कोत्ताय. तुजे विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय कोत्ताय. जे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांचे उत्तम जिविताचे देख आमच्या दोळ्यां मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Pufit, pufit, pufit,
Tolbarazzo sorves portum, surgami sonsar volia, tu voi bova, ut sorgi tu cam soi, sorves pora cenavi, et ataca soi, ut sorgi tu ca soi, tu ca soi. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पुंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक खोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Avaltato gut porgotuja. Gesù bello, Gesù životala, Gesù novian etolo, Gesù novian etolo. बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरुणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन सभा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत शिवतलें आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलो लेटचे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा आनी फिलिपनारी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे आनीक वर्गा बरोबर एका प्रिती मोगांत वाडोवय पुनर्जन्मपणाचो बरवांसो धरून मेळ्यान ती आमचे भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेळिल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरदोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकोर मरे देवाची माई संगती भाग्यन झेटचे पोती भाग्यवंत धर्म दोता भाग्यन आन भाग्यन जोकी आनी सोर कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर तांच्या संगाताची महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ह्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर परवेदार बाप्पा सर्वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना भवनोत भाग्यवंतान भाग्यवन जोकीन आमकां भाग्यवन सायबण माय आनी जेजू मेळोवचें केलें आनी आमकां व्हड देवाची गिरेस्कायेची जोर जाली तशेंच आमचीं पुर्वजां आमची शापाय शामाय बरी म्हूण आनी गरजेची म्हूण आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक आनी हे भाशेन देवाचो बापाचो मोग आमकां मेळूंक सगल्यांक आमकां आनी आमच्या भुरग्यांक देवा जेजूच्या चुटांनी बापाक फुलो मारुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत आमचो दिसपटो गिरास आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बोगशिता तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळें कळोवन दिवं नाका पूण
पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सवस्थाय आमकां दी. सौर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरुंडारा जेजू क्रिस्ताची आनी आमकां आमी बोरवां शानोत रेगता तोर आमकां जीवदार काकलुटीन सौर उपातकांतली सुटोय आनी सौर आकांतांतली वाटाय. तुमी आज जेजू क्रिस्ताच्या दोर म्हणून तांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुमच्या पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल. तुजी खुशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. दोन जेनारादूर चलयताय सासनाच्या सासनांक मेची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी ओ आमचे खातीर मनीस जाल्लो जेजू आमचो स्वामी. आयज तो आमचें खाण आनी जेवण जातात. आमी ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती कितली सुभागी. तुमी हात तुवें म्हजे भितर येवचें तुज्या एका सुत्रान क्रिस्ताची कूड आमकां सोसनांच्या जिविताक सांबाळूं. गिताचो अंक D5 पेज 49. D5 पेज 49. Distado vodo, distatando soro, shildão Jesus digo, taci de verogo, bavar taci dore, amcanto di Jesus. Tuka purung bogu, angkang sagoi Jesu, bawar tace dore, angkang tudi Jesu, tuka purung bogu, angkang sagoi Jesu. Distanza di moncia, santi alimenti, botão Gesù cico, dice ci vesate, avarta cedore, amcanto di Gesù. Tuka puriung bogu, amka sagoi Jesu, pavarta cedore, amka tudi Jesu, tuka puriung bogu, amka sagoi Jesu. भयणून बाबानो आमी घरांत आसतना आमी सणवाटो घेता तेन्ना आमकां कशा कुमन्यांक घेवंक मेळना पूण आमच्यान आतांच आत्मीकतेन जेजूक आमचे सोबें घेवं येता. देखून म्हणजे बरोबर तुमी घरांत आसात तांणी कुमन्यांचें आत्मीक कुमन्यांचें मागणें करचें. भोव मोगळो जेजू तूं ह्या भोव पवित्र संस्कारांत खरेंच साचीर आसा म्हूण सगळे भावांतना हांव स्वत मानतां आनी पोरणी पाठून हांव तुका नमस्कार करतां.
मोगडा जेजू नुस्ताचे बेटेन वांटो घेवन तुका कशा कुमन्यान शिव म्हाका आतां पावना म्हणजे कोड्याक घडना तरी हांव आवडेतां तुका म्हणजे सवें घेवंक देखून मोगडा जेजू सगळीं म्हजीं पातकां बोगोस आनी ल्हानविकायेन तूं म्हजें सवें यो म्हूण हांव मागतां म्हणजे सवें कुमन्यांच्या संस्कारांत आत्मीकतायेन यो सुमया आनी सदांच म्हजें सवें राव आनी हांवें केन्ना तुजो सोडचिलो खोर्सो ना जावंक निर्मी तुका शिवलेल्या परी हांव तुका म्हणजे सवें नमस्कार करतां आनी म्हजें जिवीत तुज्या जिविता सारकें कर आनी दिसान दीस म्हणजे कुटुंबांत म्हजे भाव भयणां कडेन तुजोच उपकार संबोवन हांव घडोवन हाडूं कधी करून जाणट्यांक असोक्तांक पिडेस्तांक शापाय शामाय हो करूंक मान दिवंक जेजू सुमया म्हणजे सवें म्हाका राव आनी शिकोय Pratunya सर्वेस्पर आमच्या देवा पवित्र स्नानान नवो जल्म घेवन आमी मनशां तुजीं भुरगीं जावच्याक तुजो सासणीक देव पूत दाविदाचे कुडयेंत मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवशिलें आनी त्या तुज्या पुताच्या मासा रोगतान ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणार आमकां आतां दादोशी केली ह्या जेवणा वरवीं आनी बाकीच्या जोखीच्या नानांचे विणवणेन आमचें जिवीत दिसांनी सोदीक तुज्या आपणाल्या भुरग्यांचें जिवीत जावं दी हें आमी मागता आमचे पुता जेजूचे नांवीं सर्वेस्पो तुमचे सवें आसूं तुमचे सवें आसूं सर्ववेदात देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात भाग्यवंतान आनी जोखींचे देखीन आमच्या जाणट्यांक छापा शमाय तो सांबाळ करूंक आनी क्रिस्ती मोग वचोंक तुमकां धाडटां तुमकां सगल्यांक भाग्यवंताना आनी जोखींचो आशिर्वाद तुमच्या घराब्यान चड भक्ती आसा ती तुमी पाळची आनी तुमच्या भुरग्यांक नातरांक शिकोवचें हांव दिनवासता लेवलीन टाटासी तो बडे कुशेन ताच्या आवय बापूय आनी ती हें काम करूंक सेवा दिवंक तयार आसात दितात आमकां तांचेर देवाचो आशिर्वाद आसूं सदांच आमची एक्सको मिटींग जातली फाल्यां 5:30 वरांचेर न्ही मॉडरेटरान सांगलां तुमकां आनी येता त्या आयताराक 1 ऑगस्ट पॅरिश पासल कावन्सील मिटींग आमी करतले हें तुमी घटमुटीन दवरचें सकाळचें 10:45 AM इगोर्जेन करतले आमी हॅपी फेस्ट गिताचो अंक U23 पेज 241 आमी पयलो आनी 5वो श्लोक गायतले Satan tuce suforcine Deus ala natutu so sumimoso rasamoso landormai turutuso sumimoso
rasa moso dan dormai turu tuso poti joki boktu devaca so priti vontu mokta mode manu boki sia son ke lanat walaki mokta mode manu boki sia son ke lanat walaki